एकदम आणि फुल्ली एन्जॉय यार. वाऱ्याच्या आवाजानं तर काय कळेना आणि अशी मजा किसन घेऊन बसला. गंटर बसला अंगाच्या फिरला तर अंगाच्या फिरला तर मोठं अंगाच्या फिरला तर वयर वयर चढ जेन्ना तू वयर चडटालो आणि जेन्ना वारो येतालो तेन्ना तू कशें फील जालें? म्हाका दिसतालें हांव 30 मजलेचेर मी हांव बिल्डिंगेचेर वयर चडोन हांव उबो रावन पळयता दिसलें म्हाका. इतलो वारो थंय म्हाका नाका शेवट जालें सामकें पळोवपाक हें करपाक उबें रावन दुसरें कांयच म्हाका दिसनालें. काळोख कसो येवंक लागलो दोळ्या कडेन. बाटले फोडचो कचरो प्लीज तुम्ही अशें हळशीक करची न्हू सर. बरे येयात, बरे भोवात, बरे फोटो मारात, बरे भशेन घरा चलात. डोंट हार्म द नेचर. सो ह्या दिसांनी तुम्ही पयला आसतले इंस्टार नांवाचो युट्यूबार आमचो ट्रेंडींग असो स्पॉट आहा. म्हणजे लोकांनी नांव दिल्लें हाका मिनी काश्मीर. सो ते आमी पळोवया. किसन या मरे सगळें. सो हांगाच्यान वाट आहा चलपाची. सो तुमकां आमी लोकेशन दाखयतले. सो फोटोग्राफी अशी बरी जाता पळय थंयसर. आनी हांगासर लोकांनी आतां एक नांव अशें फेमस केल्लें आसा की मिनी काश्मीर म्हणून. सो तो हांवें व्हिडियोन किंवा फोटोवान पळयल्लें आसलें. सो आतां आमी खरेंच तें पळोवपाक वयता. एक्झॅक्ट कशें दिसता म्हणजे कशी परिस्थिती आसा तुमकां पळोवपाक मेळटा. चला तर व्हिडिओ स्टार्ट करता. ह्या स्पॉटार पावपाक तुमी गुगलाचेर सर्च करा अंजुनेम डॅम आनी येता आसतना तुमकां तेज्या पयलीं एक केरी चेकपोस्ट मेळटलो. मातसो फुडें गेलो काय केरी सपोर्टींग डॅम मेळटलो. तेज्या वयर अंजुनेम डॅम आसा आनी तेज्या वयर मातसो एक 5 मिनटां गेलो काय हे लोकेशनार तुमी पावतले. रोड हो येयला सांखळेच्यान असो स्ट्रेट तो गेलो बेळगांव चोल्ला घाट टू बेळगांव. आनी तशेंच हांगासर हे लोकेशन आसा जो एरो दिसता पळयात. हो एरो हांगा लोकांनी गाडयो पार्क केल्ल्यो आसा. गाडयो पार्क करून हांगाच्यान ती वाट आसा हातून सकयल वचपाचें. एक्चुअली तुम्ही व्हिडिओ सेव करा कित्याक हांगासर नेटवर्क ना. तुमकां वाट कशी आसा ती आमी दाखयतले. नेटवर्क ना हांगासर पळोवपाक तुमी. आमी म्हणून हांगा फर्स्ट टायम येयला. सो आमकां म्हणून वाट एक्झॅक्ट खबर ना. सो आमी तुमकां आमी कशें वयता तें दाखयतले. पळोवंक शकता तुमी हांव आनी किसन. हाय मजा करुया मरे. मजा करुया मजा बरी मजा करुया. केन्ना ट्रेकिंगेक गेला तूं? ट्रेकिंगेक फर्स्ट टाइम कसो हो दिसता म्हाका. ट्रेकिंग म्हणजे फर्स्ट टाइम. हेच्या पयलीं केन्ना येवना? हेच्या पयलीं केन्ना अशी ट्रेकिंग अशें केन्ना करूंक ना. सो आतां आमी पयली ट्रेकिंग कशी दिसता म्हाका. किसन आनी हांव वयता. ट्रेकिंग म्हटल्यार हांगासर वाट आसा खंय 10 मिनटाची. सो व्हिडिओन अशें आयकलेलें. सो पळयतलें आमी कशें कितें तें. तो व्हिडिओ पळयात तुमी. आवडलो जाल्यार नक्की लायक करा, शेअर करा. सो आमी आयज गोंयचे मिनी काश्मीर पळोवपाक वयता. जस्ट व्हिडिओन पळयल्लें हांव. आतां पळयतलें आमी रियलान कशें दिसता तें आनी तुमकां सांगतले. असं आयकलां की हांगा फोटोग्राफी करपाक बी खुबशे लोक येता. ही वाट आसा. वाट म्हटल्यार हांगासर लोकांनी वचून वचून मातशी वाट क्लीन जाल्ली आहा ती. सो त्या वाट एज पर ती वाट क्लीन जाल्या थंय आमी वयता. सो खबर ना आतां आमी खंय पावतले ते. सो लोकेशन आनी वाट कळपाक जाय तुमकां जाल्यार व्हिडिओ फूल पळयात. फूल वाटेची डिटेल आसा ह्या व्हिडिओन. व्हिडिओ स्किप करिनासतना पळयात. भंय दिसता हांगासर कित्याक सांग थंय बोर्ड मारला वयर. कोण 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 रे ते वाघ बीन कितें तरी बोर्ड मारला. मंकीज मेळ्ळा आमकां पणसार. खूबशे आसा थंय हांगासर बरें खाता बसून.
जमनीर बसून खाता धावलो वयर धावलो चलत वयता आमी सकयल पूण प्रॉब्लेम कितें जाला की आमकां एक्झॅक्ट खबर ना की हीच वाट काय कितें ती वाट आसा क्लीन सो लेट्स होप फॉर द बेस्ट खंय पावता ते नाजाल्यार आमकां रिटर्न येवचें पडटलें पूण खंय ना खंय तरी पावतल्यात कित्याक थंय वाट इतली क्लीन आहा की बेश्ट पळोवंक शकता वाट बरी क्लीन आहा 10 मिनटाची वाट आहा खंय कुछ पानी के लिए कुछ खोना ही पड़ता है वोकत येवपाचें मातशी वाट स्लिपरी आसा तुका खबर आसतली गोवा इज द लेस विथ ग्रीन ब्युटी इन रेनी सीजन पावसाळ्या दिसांनी सगळे गोंय आमचे हरवेगार आसता सो वचात थंय फोटोग्राफी जाता सो आयज आमी तुमकां अश्यो नॉर्थ गोवाच्यो आमच्यो फोटोग्राफी प्लेसीस आसा स्पेशली इन रेनी सीजन सो तुमकां आमी दाखयतले आयज सो व्हिडिओ फूल पळयात तुमी प्लीज येताना तुमी काळजी घेवपाची मातसो प्लास्टीक किंवा सोऱ्याच्यो बॉटल्स घेवन येवपाचे ना येयल्यो जाल्यार त्यो खंय सायडीक एका जाग्यार दवरपाचें हांगासर प्लास्टीक उडोवन हरशीक करपाची ना अशें जातकीर मागीर ते आमचे विलेज लोक आहा ते सगळे बंद करता सो तुमी केअर घेवपाची मातशी क्लिननेस मेंटेन करपाचें तरेन आमी सकयल देंवती देंवता हा जाम जालें किसान काय उलयत ना मरे सेफली देवचें पडटा रे सेफली मातशें देंवपाचें पियान मस्ती करपाची ना संडे जाल्यार खूब गर्दी आसता हय वाटेक सगळे बोर्ड आहा की लेपर्ड क्रॉसिंग वाघ येयलो जाल्यार कितें करतलो तूं तूं वाघाक खातलो मारून दिवपाची एक प्रॉब्लेम हांगा नेटवर्क ना सो ग्रुपान येयल्यार तुमी एकीच कडेन रावपाचें करता ते पळोवपाचें वगैरे रावन वाघ येयलो जाल्यार तुवें ती किचन हे स्टोरी आयकला शाळेन आसतना आमकां स्टोरी आहली पळय वाघाच्या तोंडान लाडू घालता ती आमचे कडेन आतां तशें कांय ना आतां लाडू गुणे घालपाचे म्हणजे स्कुलान आसतना एक्चुअली स्कुलान आसतना आमकां एक स्टोरी आशिल्ली की एकटो भुरगो आसता तो तेका एक मेळटा वाघ सो तो तेका आजयेन लाडू दिल्लो आसता तो लाडू वाघाच्या तोंडान घालता आनी वाघाचे दांत मोडटा अशी काय आमची परिस्थिती ना हांगासर वाघ येयलो जाल्यार आमकां कितें आतां दिसता आमी आतां रे मातसो राव मरे मातसो राव आनी उलय मरे सो किसन तूं आतां कितें करता तुजे कडेन काय लाडू ना तूं कितें करतलो आमचे कडेन सत्री आनी रेनकोट आहा आनी आमी कितें करतले आनी एक चश्मा उरला म्हणजे ते चश्मा दितलो एकल्या कोणाक तरी घातलो अरे देवा म्हणजे म्हाका घातलो का तुका घातलो तूं व्हिडिओ काडला जाल्यार मातसो शायनूय जावंक शकता ना म्हाका सांगतलो हांव व्हिडिओ काडटा तूं फेमस जातलो सो आमकां खाव नाका ही आयडिया ही आयडिया बेस्ट आहा न्हू म्हाका सांगतलो हांव व्हिडिओ काडटा तुका मातसो समजून घेतलं सायन करता सो तूं मातसो समजून घे म्हाका खाल्लो तुजो व्हिडिओ पावचो ना तूं फेमस जावचो ना सारकें आयडिया बरी आहा न्हू आयडिया बेस्ट सो आमचे कडेन सद्या लाडू काय ना सो आमी तेच करूं शकता सो वयता आतां 10 मिनटाची वाट आहा खंय तुम्ही आनी थोडे 8-15 दिसान परत ह्या रोडान येयलीत जाल्यार तुमकां हळमी मेळोंक शकता सो किसन म्हणटा हांगासर हळमी आसपा हळमी दिसलेले आमकां हांगासर हळणी आसा आनी तुमकां हळमी मेळोंक शकता हांगा सो वाटेर हळणी बी आहा सो तुमकां 8-15 दिसान तुमकां हे हळणीक हळमी मेळोंक शकता हळम्याचो लेट जाता तितले तुमी आनी 8-15 दिसांनी येयले जाल्यार तुमकां चड फायदो आसूंक शकता हे लोकांची वाट म्हटल्यार लोक हांगा भोंवता आसतले हळमी आतां एक्झॅक्ट खबर ना आमकां आमी खंय पावता ते कित्याक आमी जस्ट एक युट्यूबार किंवा इंस्टाचेर पळोवन येयल्ले मनीस म्हटल्यार तेंच्यांनी एक्झॅक्ट वाट आनी लोकेशन अशें घालूंक ना बट आमी तुमकां लोकेशन अशें दाखयता पूण तुमी प्लीज त्या लोकेशनाचेर
येवचे आनी पूण बुरसावणां करची न्हू. बाटल्यो हाडला जाल्यार त्यो बाटल्यो तुमी व्हरच्यो. प्लीज रिक्वेस्ट आहा सगळ्यांक, हळशीक हे करपाचें न्हू. ना रे, आनी खूब पयसो आसता. पाव दिला? कसलो आवाज येता रे? किसन म्हणटा पावा दिला, कोणाचो आवाज येता खंय उलयता ते. सो लेट्स सी. वयतना मजा येतली कित्याक देवते न्हू, निवटाला गाडी चडटना सारकी फुट्टली. लायफान कितें एन्जॉयमेंट आहा तें करपाकूच जाय. आनीक 4-5 अशे स्पॉटार वयतले आमी, टायम मेळ्ळो जाल्यार. सो केरीत आहा ते स्पॉट. जंगल हा फुल. अशें दिसता काय आमी हळम्यांक भोंवपाक गेल्या काय. ती प्लेस म्हाका इतली आवडली पळय. सो किशनाक म्हटलं चल या आमी ती प्लेस पळोवन येवया, 2-4 फोटो तरी मारया. फक्त कितें असले गजाली तुमकां 500 जाय. चलतलो ट्रेकिंग 10 मिनटाची वाट आहा. 10 मिनटाची वाट म्हणटा पूण आतां पळोवया एक्झॅक्ट आमी खंय पावता तें खबर ना आमकां आतां. कित्याक आमकां एक बारीकशी वाट दिल्ली, त्या वाटेन येयले आमी सकयल. हा पावले खंय रे? हा खंय स्पॉटार पावले? हा तो किसन म्हणटा पावले, बेगीन पावले मरे. आता पावले काय दिसता आमी. दाखयतले म्हाका कसो कितें आतां पळोवंक शकता. फायनली वी रीच एट दॅट स्पॉट. आमी त्या स्पॉटार पावले आसा हांगासर. व्यू सो ब्युटिफूल. सो व्यू जाता. सो वेलकम. सो आयज आमी ह्या प्लेसीर पावलेले आसा. तुम्ही आमच्या फाटल्यान पळोवंक शकता, तुमकां फाटल्यान बॅकग्राउंड दिसतले. तसोच तुमकां व्हिडिओ दाखयता फूल. सो किचन आनी आयज येयल्लो आसा भोंवपाक. सो तुमकां दाखयतले आयज आमी जे हांगाचे एक्झॅक्ट आमकां स्टोरी खबर ना, पूण अशें आयकलां की जे कुर्डी विलेज आसली तशेंच कितें तरी हांगा सिच्युएशन आहा. म्हणजे जे पयलीं म्हणजे हांगातले गांवचे लोक आसले तांकां दुसरे कडेन शिफ्ट केले जेन्ना डॅम बांदतालो तेन्ना. सो तरी हांगा लोकांच्यो पयलींचे यादी म्हणटा तशे बारीक बारीक घरां किंवा देवळां कितें तरी आसा खंय. सो ते आमी तुमकां भोंवून दाखयतले. सो तुमी हो व्हिडिओ पळयात, लोकेशन पळयात. लोकेशन फोटो मारपाक A1 लोकेशन आहा. केन्ना येवचे तुमकां रोड दाखयल्लो आसा. व्हिडिओ पळयात आनी फूल व्हिडिओ तुमी पळयल्या उपरांत तुमकां लोकेशन कशें आहा तें तुमकां कळटलें. सो आतां तुमकां आमी दाखयतले हांगासर डोंगरा चारूय सायडीन डोंगर आसा, मदीं ग्रावंड सो आसा जे आनी थोड्या टायमान हांगा फूल उदक भरता. सो हांगा मागीर येवपाक मेळना. सो कितें सांगता तुम्ही ह्या स्पॉटार येयले जाल्यार तुमच्या हांव तुमकां एकूच सांगता, सोऱ्याच्यो बाटली सुद्दां हाडल्यो तुमी जाल्यार त्यो सोऱ्याच्यो बाटली घेवन वयपाच्यो. ही बुरशेपणां करूं नाका, कित्याक सांग पयलींची लोकांची यादी आहा पळय त्यो सांबाळून दवरपाक जाय आमी ह्यो. सो किसनाच्या म्हणण्या प्रमाणे हांगासर प्लास्टीक बॉटल्स बी अशे खूब उडयल्ले आसा. सो तुमी जाता तितले हांगा येयले जाल्यार ते हाडपाचे एवॉयड करा. कित्याक निसर्ग हो आमकांच राखपाक जाय आनी कोण राखपाक येवचे ना. सो प्लीज बुरशेपणां ही करूं नाका. येयात बरे भशेन फोटो काडात, एन्जॉय करात. तशें हांगा न्हावपा सारकें उदक आसा. सो तुमी हांगा न्हावपाक वचपाक शकता. पूण प्लीज नेचर डिस्टर्ब करनाका ही तुमकां विनंती. आतां तुमकां दाखयता चारूय सायडीन व्यू कसो आहा तो. सद्या मदली आसा डोंगर. पावर व्यू. फोटो तर एकदम पावर म्हणल्यार पावर येता हांगासर. हय ह्याच लोकेशनाक लोक मिनी काश्मीर अशें म्हणटा. कित्याक म्हणटा तें खबर ना, पूण वर्थ इट. तशें लोकेशन आसा हांगासर. डोंगरार तुमकां अशें धुकें दिसतले. सो डोंगर आनी
वयले धुक्या म्हणजे वयले ढग आहा ते जॉईंट जाला कशें दिसता. सो एक टायम तेका लागून लोक मिनी काश्मीर अशें म्हणटा दिसता म्हाका. एक्झॅक्ट खबर ना लोक कित्याक म्हणटा ते. एकदम नीट अँड क्लीन उदक, चिल्ड सारखे डोंगराचे, फ्रेश वॉटर. कितें ते काय कळना, भरपूर पयलींचे ते. मोडला ते सध्या. देवूळ दिसता. हय देवूळ पाशाणाचे. तशें पळोवंक गेल्यार अशें खूब पयलींचें कितें कितें आसा हांगासर मोडलेलें. एक झाड आसा, झाडा कडेन वयता. फूल प्लेस आहा एकदम. हांगा कितें आहा, एक टायम सकाळी जाल्यार बेस्ट. कित्याक सांग, एक तर तुका ते धुके आहा पळय ते सारके सकयल येयल्ले आसता ते तुमकां पळोवंक मेळटले. मातशें सद्या हायटीक येयला हांवें, हांगाच्यान तुमकां व्यू दाखयता. ही सिनरी पळय, ही जबरदस्त सिनरी. हांगाच्यान जर फोटो मारीत न्हू, A1 फोटो येतलो सारको. तेन्ना आमी स्कुलान आसतना ड्रॉइंग बी काडटाले, तेन्ना आमकां ड्रॉइंग तितलें कळनासलें काडपाक. तेन्ना आमी अशें रफ ड्रॉइंग काडटाले, मदीं ग्रावंड, मागीर उदक, आनी मागीर अशें बेश्टे दोंगर काय काडटाले. तो सीन हांगासर पळोवपाक मेळटा. हे झाड आतां कितल्या वर्साचें काय सांगूंक शकना. बरें दिसता फोटो सुद्दां बरें येता. सो आतां आमी वयता, अशें वयतले आनी जी ती सायड आहा ती सायड दिसतली, ती डायरेक्ट डॅमा वटेन पावता ते सायडीन. सो ते सायडीन आमी वचून पळयतले. सो व्यू कसो कितें येता तो. तुका कशें दिसलें हांगा येवन? हांगा सारकें एकदम पावर मजा अशी आहा. पूण हांगा तुका कितें ग्रूप घेवन येवपाचो काय तशें कितें? हांगा ग्रूप घेवन येत जाल्यार चड मजा करूंक मेळटली. एन्जॉयमेंट अशें एक तुका 2 वरां तरी करूंक मेळटली हांगा. 2-3 वरां. 2 वरां न्हू, हांगा फूल डे रावल्यार काय प्रॉब्लेम ना. पूण एक्चुअली कितें जाल्यार आमी दोगूच जाण येयला आनी मातशें बोरींग कशें. पूण खूब जाण येयले जाल्यार हांगा चडूच मजा येतली. पूण हांगा प्लीज उदक हांगासर खूब आसा. सो तुमी पिवन बी हांगासर मस्तीपणां करूं नाका. एकदां ज्या स्पॉटाक डाग लागलो जाल्यार तो डाग वचना मागीर. म्हटल्यार आतां गव्हर्मेंटानी स्पॉट थोडे बंद केला, कित्याक लोक बुडोवन मरता आनी कितें जाता, पिवन मस्तीपणां करता. गांवांनी लोकांनी येवपाचें बंद केलां, कित्याक लोक पिवन थंय पाटल्यो फोडटा. कोण आनीक मागीर वयता, तेंच्या पांयांक खंयच्यो लागता. ताका लागून लोकांनी त्या गांवांन वचपाचें आहा ते वॉटरफॉल्स बी बरे आसा आतां पावसांनी. त्या लोकांनी बंद केल्ले, लोकल्स लोकांनी. कित्याक लोक मस्तीपणां करता आनी बाटल्यो बीन फोडटा. ताका लागून येयल्यार तुमी क्लिनिनेस मेंटेन करा प्लीज. आनी एकदां सांगता तुमकां, आमी येतना उदकाची बॉटल सुद्दां हाडूना हांगासर. कित्याक हाडले जाल्यार आमी हांगा शुवर ती वयर व्हरोंक पडटा म्हणून आमी हांगा व्हडोनूच वयतले आसले. सो आतां आमी दितले हांगासर कोणे कोणे उडयल्ले आहा पळय, तर आमी वयर एक डस्टबीन आहा दिसता, किचन सांगतालो तेणें पयला खंय रस्त्या वयची. सो थंय आमी व्हरोन उडयतले वयतना. काय पळय जबरदस्त फोटोग्राफी येवपाचें जावपाचें हांगासर. वॉटर, मागीर दोंगर आनी ताच्या वयर डाग.
रावण खूप जाल्या पळय हांगासर हो डॅम पळय हांगा तुमकां दिसता सद्या आमी लागीं पावले हांगासर सद्या आमी चलत चलत पावला डॅमाच्या सकयल पूण थंय आमी वयता ना वयता ते एक्चुअली वचपाक वाट आहा पूण आमी वयता ना थंयसर लायफाची रिस्क घेवपाक येना आपल्या लिमिटान रावपाचें खंय येता थंयसर सो तुमी हो व्हिडिओ शेअर करा, एन्जॉय करा शेअर करा लाईक करा. सो किसना हांगासर कितें तरी मागीर केळ्ळें वल्ली म्हणताय का वल्ली ती वडे ताणपाची सो किसना ते वडे ताणटा पळय वल्ली ती मेळ्ळी पूण ते वडे मेळना खंय ते वडे सोदता आतां तुमी पळोवंक शकता हांगासर लोकांनी कचरो केला तो सो तो आमी कचरो आतां काडटा आनी मातसो सायडीक उडयता व्हरून लोकांना कचरो हे केला थोडं वारे झाले म्हणून हांगा 2 बाटल्यो लोकांनी घेऊन या येतना तुम्ही बरे घेऊन येता वयतना तुमकां व्हरपाची परिस्थिती ना जाल्यार तुम्ही हाडपाचें ना हितून कित्याक लागून तुमकां सांगता हांगा ही लोकांनी राखून दवरलेली जागा आहा ती तुमी अशी वाट लावन उडोवं नाका कित्याक तुमचे कडेन जाता कॅपेसिटी आसा जाल्यार तुमी सोरो घेवन येवचो व्हरोंक जाय जाल्यार हाडला म्हटल्यार हांगासर हयशीक जाल्यार म्हणजे तुमचे कडेन व्हरपाची कॅपेसिटी आसूंक जाय आतां हे पळय आमी 2 पिशव्यो काडलेल्यो आहा तर तुम्ही हांगा पळोवंक शकता लोकांनी हांगासर कचरो केला सद्या आमी म्हणजे आमचे कडेन जातले की ह्यो कचरो आतां आमी दुसरे कडेन व्हरोन उडयतले ती हांगा जी एरिया आहा ती तुमी क्लीन करची क्लीन करचें म्हटल्यार कितें बाटल्यो हाडटा ते हांगा उडोवच्यो न्हू जेणे करून हांगा हयशीक जातली सो किशनान आयज इनिशिएटीव घेतला की तो म्हणटा हांगासर अशें पळोवपाक बरें दिसना सो आमी वयर डस्टबीन आहा तितून व्हरोन उडयतले डस्टबीन ना जाल्यार खंय तरी डस्टबीन मेळटा थंय उडयतले आमी सो बाटले पळोवंक येता कचरो प्लीज तुमी अशें हयशीक करचे न्हू हांगासर बरे येयात बरे भोवात बरे फोटो मारात बरे भशेन घरा चलात डोंट हार्म द नेचर सो आतां आमी तुमकां दुसऱ्या स्पॉटार दुसऱ्या व्हरतले स्पॉटार वयतले आनी सो आमकां म्हणून तो स्पॉट खबर ना तो हांगासर जो लोकल एकटो भुरगो मेळ्ळो तेणें आमकां सांगलें की असो एक स्पॉट आहा तो तुमकां आमी स्पॉट दाखोवपाक व्हरतले सो तूं प्लीज व्हिडिओ लायक करा शेअर करा आनी म्हाजो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका तुमी पळोवंक शकता हांगासर जी पिशवी दवरला हेंच्यांनी तो कचरो म्हाका दिसता ती कचरो उडोवपाकूच दवरली आसतली तेंची म्युन्सिपालिटीची गाडी बी म्हाका दिसता व्हरता आसतली असल्यो पिशव्यो आसा हांगासर सो तुमी थंयसर कचरो उडयनासतना हांगासर हाडून उडोवपाचो प्लीज फायनली आमी रोडार पावल्ले आसा जाम जाले तुका कशें फील जालें परत आतां येतना वयर सी आनी स्पॉट नाका गोवा तितलो वयतना आमी बरे उमेदीन देवतेकशे गेले आनी चडटाना इतले जाम जाता अशें आनी स्पॉटार पावले म्हणटकीर तुका अशी कशी म्हणून फिलींग मेळ्ळी तुका कितें आसता जेन्ना आमी एक प्लॅन करून एका हेचेर सपोज वयता प्लॅन करून एके कडेन वयता सो जेन्ना थंय पावता तेन्ना सामकी उमेद येता तीच फिलींग आमकां येयल्ली आसा पूण येतना मातशे त्रास जाल्ले वयर चडपाक कित्याक डोंगर कसो स्टीप आसा आनी मातशी वाट स्लिपरी आसल्या कारणान बरी हे मेळटा थंय तुका शिकपा सारकें म्हटल्यार नेचर ऑफकोर्स तूं एन्जॉय करूं शकता थंयसर म्हणजे नेचर ब्युटी तुका पळोवपाक मेळटा आनी इवन फोटोग्राफी सुद्दां अशी यादी कशी तुका एक बरी जागा आसा हांगासर सो तुमी सुद्दां केन्ना येयले जाल्यार एन्जॉय करचें पूण प्लीज प्लास्टीक हांगा थंय उडोवचें न्हू हांगासर तेंच्या वयर एक पिशवी आसा ब्लॅक कलर ते पिशवेन तुमी घालचे किंवा थंय सायडीक दवरपाचें
सो आनी एक नेक्स्ट स्पॉट आहा खंय तो हांगाच्यान असो वयर वचपाचो खंय. सो आमी पळयतले एक्चुअली आमकां खबर ना तो एकटो लोकल मेळ्ळो तेणी सांगलेलें आमकां ते वयर एक स्पॉट आहा तो आमी स्पॉट आतां पळोवपाक वयता. सेकंड स्पॉट जो आसा तो असो आसा हांगा तुमी येतले तो लेफ्ट सायडीन तुमकां एक हांगासर बोट दिसतलो गेट दिसतली त्या गेटीच्या सायडीच्यान अशें वचपाचें. सो गेटी सायडीच्यान अशें भितर सरले तुमकां व्यू पॉयंट हांगासर व्यू पॉयंट आसा तो व्यू पॉयंट तुमकां पळोवपाक मेळटलो. सो आतां आमी वयता सेकंड स्पॉटार. सो तो बी आमकां खबर ना खंय आसा तो एकट्यान लोकेशन सांगलेलें त्या प्रमाणे आमी चलता हांगासर. सो तुमकां दाखयतले सो पावता थंयसर चोडून वचपा पडटलें. डस्टबिनान उडोवता फक्त. हो जो आसा हो जो व्यू पॉयंट आहा केन्ना येयात हांगासर जबरदस्त आहा. वयर गेल्या काय आनीक बरी फिलींग येता सारकी. हो आसा हांगासर व्यू पॉयंट व्हडलेशें काय ना वारें पळोवंक शकता तुमी कितलें लागता तें. वर व्यू पॉयंट आहा हांगासर. हो आसा व्यू पॉयंट पावर व्यू आसा हांगासर. हो व्यू पॉयंट तुमी पळोवंक शकता हांगासून जबरदस्त. हांगाच्यान वयर रावल्यार सगळें दिसता. जबरदस्त वारो येता हांगासर. फाटल्यान आमी पळोवंक शकता स्पेशल तेंच्यांनी व्यू पॉयंट असो बांदलेलो आसा हांगासर. जबरदस्त व्यू पॉयंट आहा सारको. तुमी हांगा येत जाल्यार ही फिलींग घेवपाक शकता. पळोवंक शकता मागीर जे आमी सकयल डॅम आहलो ते डॅमाच्या पोंदाक गेल्ले आमी हांगासर. सो आतां हो टॉप व्यू सगळ्या वयल्यान पळोवंक शकता तुमी हांगासर धुके कशें दाटला ते. फायनली खरी मजा म्हणटा ती आमकां हांगाच्यान पळोवपाक येयली. सो तेंच्यांनी हो बरो असो व्यू पॉयंट बांदलेलो आसा हांगासर पळोवंक शकता तुमी. सो तो व्यू पॉयंट इतलो बरो आसा की फाटले सगळे दिसता. वारो इतलो झणझणीत लागता की तुमकां आयकोंक येतलें कितें खबर ना हांव कितें म्हणटा तें. सो उडोवन वचपाची परिस्थिती हांगासर आसा. पळोवंक शकता तुमी हांगासर म्हटल्यार जबरदस्त व्यू पॉयंट आसा सारको. जबरदस्त व्यू पॉइंट एकदम आणि फुल्ली एन्जॉय हियर. वाऱ्याच्या आवाजान हांगासर काय आयकोंक येना आनी अशी मजा किसन सारको भियोन भरला घट धरून भरला तो. किसन हांगा कशें फिरला तो हांगा कशें फिरला तो मोठो हांगा कशें फिरला तो. हांगा जीव मुठीन घेवन बसलेला हांव. म्हाका इतलो जिवाक भंय दिसता हांगा हायट आनी वारे कसले चलता. तो हांगा हायट चड आहा आनी हायट चड म्हणजे फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता हांगासर तो व्यू आनी हांगासर तेंच्यांनी व्यू घेवपाक लागून हांगा कितें तरी बांदलेलें आसा. मुद्दाम तुमी पळोवचे. सो जबरदस्त म्हटल्यार जबरदस्त व्यू दिसता हांगाच्यान. सो अशें दिसता की आयज हांगा पयशे भरले गोंयांत. पळोवंक शकता वारो सारको झणझणीत येता. जबरदस्त वारो. अशे तरेन हांगासर आमी पावले आनी आमी एक्झॅक्ट एक्झॅक्ट सकयल गेल्ले ते हांगाच्यान दिसता पळय तुमकां. थंय सकयल गेल्ले आनी थंय पर्यंत आमी गेल्ले डॅमा कडेन पर्यंत हांगाच्यान दाखयता. आनी आतां आमी टॉप व्यू पावला. सारको A1 म्हणजे A1 टॉप व्यू आसा A1 आनी हांगा सारकी सॉलिड मजा येयला आमकां. सो पावर व्यू म्हटल्यार व्यू हो वारे अशे तरेन चालू आहा की मुखार आमी उडोवन वचपाची हांगासर शक्यता आसा. सो प्लीज हांगाच्यान तुमी देंवतना सिस्टमॅटीक देंवपाचें. वाऱ्याचो इतलो फोर्स आसता की हांगा भंय दिसता. किसन सारको पयलींच भियाला हांगासर.
अशे तरेन हो एक फ्लोर हा फर्स्ट फ्लोर आनी तेज्या वयर आनी एक फ्लोर हा सो तेजेर आनी बरो डेंजर मातसो हे जाता वारो लागता आनी चड पडपाची अशी फिलींग कशी येता वयर वयर चड जेन्ना तूं वयर चडटालो आनी जेन्ना वारो येतालो तेन्ना तुका कशें फील जालें म्हाका दिसतालें हांव 30 मजलेचेर मी बिल्डिंगेचेर वयर चडोन हांव उबो रावन पळयता कहो दिसलें म्हाका इतलो वारो थंय म्हाका नाका शेवट जालें सामकें पळोवपाक हे करपाक उबें रावन दुसरें कांयच म्हाका दिसनालें काळोख कसो येवंक लागलो दोळ्या कडेन तितलो आनी पळोवपाचें म्हणजे कोणाक डेरिंग आहा पळय तेंच्यांनी थंय वचोन फ्रीली वचोन फोटोग्राफी करूंक शकता आनी व्हिडियोज काडूंक शकता म्हाका तितलें डेरिंग नासलें म्हूण हांव तरी सायडीक वचोन बसलो थंय कित्याक तेका डेरिंग आसलें तेणी व्हिडियोज काडले फोटोज मारले थोडे अशा तरेन किसनाचो एक्सपिरियन्स की तो मातसो वाऱ्याक थंयसर भियालो म्हाका एक सो problem इतले तरेन थंय वारो इतले स्पिडीचेर वयता की रेनकोट घातल्या आनी हुबोन वयल्ल्या भशेन दिसता एक टायम कशें दिसलें थंय हांव पावलो त्या टायमार वारो कांयच ना आनी जेन्ना कोणी आमी पावतात ते चालू करता पळय तशें दिसलें म्हाका ऑटोमॅटीक इतली स्पीड वाऱ्याची हांवें चिंतूंक नासलें अशें जातलें म्हणून तो पूण तुका वयर वचोन कशें दिसलें वयर वचोन फील बरी फिलींग मेळ्ळी म्हाका की बरें दिसलें एक हांव एक असो दुसरेच कडेन खंयच्या दुसऱ्या स्टेटीन आहा तशें दिसलें म्हाका प्लीज डू विजिट and like, share and subscribe my YouTube channel.